तिसवाडीचे मामलेदार आसात कौशिक देसाय ताणी धाडला ओके हायर ऑथॉरिटी आमचे कडेन उलोवपाक धाडलो आनी ही ऑल्सो ट्रायड कॉन्टॅक्टींग चीफ मिनिस्टर ओके ते आतां हांगा येवपाक शकता काय कितें बट सिन्स CM इज इन सांखळी सो ताणी सांगलां की मेमोरंडम हांगा घे म्हणून आनी एक मनीसय धाडून दिला तो ऑफिसर धाडून दिला मेमोरंडम घेवपाक सो वी वील गिव दी मेमोरंडम दितकर मागीर वील ऑल्सो सायन इट मागीर ऑफिसान भितर ताच्या स्टॅम्पय बी मारता ओके सो तुमकां कितें सांगलां तेणी तुमी सांगपा आतां कितें करता वॉट एवर या जस्ट कॅन से दॅट हो कलाराखंड मंडळाचो जो आजचो आमची मागणी जी आसा ती आमी हँडओवर करता ते मुख्यमंत्र्याचे प्रतिनिधी म्हणून हांगा येयल्ले आसा एक्नॉलेजमेंट करता Hey, you can read out the email ID. Okay, the subject is demand for white paper on the renovation of Kala Academy, Panjim. And second request is request for appointment to discuss the shabby conditions of the renovated Kala Academy, Goa. Dear sir, the artist community of Goa is deeply concerned that the iconic complex of Kala Academy of Goa at Panjim is presently in shambles, even after shutdown for over 3 years of renovation. When it was partially opened up for cultural performances, the artists found that not only was the structure leaking, but the infrastructural facilities such as sound, lights and acoustics have been replaced with low quality. This shocking state of our beloved art complex, which every Goan was fond of, artists from across Goa gathered at Panjim on 17 June 2024 to discuss the issue. Renowned architects belonging to the Charles Correa Foundation, who have publicly objected to the substandard quality of the construction and renovation work, were also invited to discuss the International Film Festival of India 2004 in the Kala Academy. It was from this time that the complex started deteriorating. It was thus felt by all present at the meeting that only a white paper of committee of experts headed by retired High Court Judge, the meeting unanimously dissolved to demand that the Chief Minister should, and early as possible, publish this white paper. Further, the meeting unanimously decided to request a joint meeting with the Chief Minister, the PWD Minister, the Art and Culture Minister, the Chairman of the Kala Academy, and the concerned official and various departments to discuss the issue of the workout of the modalities of the white paper in turn over the restoration of our iconic complex. We hope you immediate steps to ensure that our concern is addressed transparently and honestly before it leads to statewide agitation for justice. This is the letter. Okay. Thank you, sir. Yes. Sure. कोण उलयता प्लीज हय म्हाका एक अर्द्या वरां की 1 वरां ओके राजीत बाब आज तुम्ही हांगा येयले सगळे जाण आणि हो जे मेमोरंडम जे कितें आतां दिला कलेक्टराक त्या बद्दल सांगात पळय मेमोरंडम कितें दिला पळय कित्या संदर्भान ते ओवरऑल तुमकां पावला कित्या खातीर आयला बेजिकली आमी आयज आयिल्ले ते आमी एक आंदोलन सुरू केलां कारण आमी वाट पळयली 3 वर्सां वाट पळयली सारकें जाता म्हणून आमी प्रयोग करून पळयले जी परिस्थिती कला अकादमी जी आसा पळय ती इतली बाबत आसा ती कला अकादमीन जिका आंगा खांदार खेळिल्ले असले कलाकार आमकां स्वाभिमान आशिल्ले कलाकार आमी एकटे आयले आनी आंदोलनाची सुरवात आमी आयज केली
आयज कला अकादमी मुखार आमी नाल फोडला, कला अकादमी गाराणें घातला आनी कला अकादमीक सांगला की आमकां शक्ती दी आनी ज्या कोणें करप्शन जर केलां जाल्यार तो तांकां पयसो पोचूं नाका, पूण जो पयसो मोडला आमच्या कश्टाचो पयसो लोकांचो पयसो तो प्रामाणीकपणान हांगा यूज जावन जो अजून मेरेन जालो ना. कला अकादमी जी पयलींची आशिल्ली ताची जी रिचनेस आशिल्लें पळय सौंदर्य आशिल्लें काबार करून उडयलां तें आतां तशें जावचें म्हणून आमी आयज आंदोलनाची खऱ्या अर्थान सुरवात करता. ओके, आतां कलेक्टरान कितें सांगलां सीएम केन्ना मेळात कितें? ना अशेंच एपॉयंटमेंट मागला आमी SDM कडेन आमी एपॉयंटमेंट मागला कारण एक्चुली आमी CM कडेन वचपाचें आसलें पूण तेणें तिसवाडीच्या मॅजिस्ट्रेटाक हांगा धाडला, ताजे कडेन आमी निवेदन दिलां आनी तातूंत आमी मागलां की आमकां एपॉयंटमेंट दिवचो फक्त CMाचो न्ही, CMा बरोबर PWD मिनिस्टर, PWD ऑफिशियल, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, कला अकादमीचो अध्यक्ष हेंच्या सगळ्यां बरोबर आमकां जॉयंट मिटींग करता ही आमी आयज मागता. इतके 70 कोटी वयर एका कला अकादमीक मोडले, एकदम सिरियस विशय आनी हांगा खंय एपॉयंटमेंट घेता आनी हांगा खंय आमी पळयता एकाच दिसान एक म्युटेशनूय जाता. तुमकां दिसना की CMान टायम काडचो एक कलाकाराक कलेचो न्याय मेळचो? एक्चुली करपाक जाय पूण खबर ना CMाक म्युटेशनान इंट्रस्ट आसा, कलाकारां मदीं इंट्रस्ट, कले बद्दल इंट्रस्ट आसा कितें तो CMान किंवा गोंयकारांनी ठरवचो ह्या CMाक कले बद्दल कला अकादमी बद्दल कितलें पडलां तें. समजा जर पडलां आसत जाल्यार तो आमकां टायम दितलो, जे आमकां फक्त टायम कितें केलां काय म्हणजे सामान्य मनीस जेन्ना भितर सरता कला अकादमीन आनी तेज्या कानार पडटा की 70 कोटी म्हणल्यार तेन्ना प्रत्येक जाण विचारता 70 कोटी एक्झॅक्टली खंय म्हणल्या काय म्हणून. कारण घरान सुद्दां आमी जेन्ना कितें पयशे मोडटा किंवा कलर मारता किंवा टायल्स घालता तेन्ना एक अंदाज येता न्हू बाबा हेका एक 2 लाख म्हणल्यार 3 लाख म्हणल्यार, पूण हांगा कितलो मोडला तो अंदाजूच येना. 70 कोटी मोडून आनीक 10-12 कोटी जाय हें बी आयकलां. आतां ती तांचेर आसा न्ही, ते एक्झॅक्टली खंय पयशे घालता आनी खंय मुंगरता तो कांयच कळना न्ही. तो तेच तर उत्तर मागपाक आमी ताजें एपॉयंटमेंट मागता. तुमकां दिसता की CM येतलो तुमच्या वांगडा हांगा? पळोवया CM दितो आमी मागलां, आतां ताजेर आसा न्ही तें एपॉयंटमेंट दिवप आमकां मेळप. ताका जर कले बद्दल निश्ठा आसा, आपुलकी आसा जाल्यार दितलो नक्की. बरें, थँक्यू राजीव. थँक्यू.